बाबू हे आता पद कांय तांकां ते चेंजीस करच्यो पडटा आनी एक ल्हान भुरगें केजी शिकपी आवय सरेन आयलें मम्मा मम्मी हांव कशें जालें गे तिणें सांगलें तूं म्हज्या पोटान जालें न्ही हांव म्हज्या आवयच्या पोटान जालें पयलो एक आदांव आशिल्लो आनी ईव आशिल्लो तांकां दोगांकूय एक भुरगें जालें तांच्या पसून आनी भुरगीं जालीं आं अशें न्ही ताका तें बरें तितलें सारकें कळ्ळें ना तें गेलें बापाय सरेन पप्पा पप्पा मनीस कसो जालो रे आमी मनशां कशीं जालीं पळय पयलें देवान एक ल्हान सेल काडलें अमेबा म्हणून प्रोटोजोआन मागीर एक ताचे परस व्हडली जार केलें मागीर एक लिझार्ड केलें मागीर सोंसो केलो मागीर हरण केलें हत्ती केलो वाग केलो शिंव केलो आनी मागीर ते मनीस जालो मंकीज माय सांगता एक पांय सांगता वेगळें चड कन्फ्यूज परतून त्या माय सरेन गेलें माय पळय तूं सांगता की आमी आसा ती आदांव आनी ईव हाज्या पसून सगळीं जालीं म्हणून आनी पांय सांगता माकोड आसले शिंव आसले तेंच्या पसून जालीं म्हणून मायन सांगलें म्हजे मांयक पळय तुजी हांव आमच्या मांयच्या वटेच्यान आदां वेवा पसून जालें आनी तुज्या पांयच्या वटेच्यान माकडा पसून जालें
म्हाका दिसता देखणी ते हांव साहेबा परदेवडी वता आमी दिल्लीक आशिल्ले ट्रेनिंगाक हांव आनी एकलो म्हजो कलीग दोगूय दोतोर आमी थंय 3 म्हयने उरले आनी 3 म्हयन्यांक मलेरियाचेर ट्रेनिंग दिलें जळारां कशीं असतात कशीं जातात खंय जातात तें सगळें कळोवपाक आमकां भोंवडायताले सगळें म्हणटकीर वाटेर वता आसतना आमी बसींनी पदां म्हणटाले हांव सायबा पलतडी येता ना मोल्या लग्नाक येता म्हणटा आसतना ते आमकां विचारतात हें पद केलां पळय ते बॉबींतल्या टुनाचेर तुमी हें केलां देवा ना राज कपूर येवन कला अकॅडमीन हांगा बसलो 3-4 दीस आनी ताणें कितलींशीं 200 गितां आयकलीं आनी तातूंतल्यान हें हांव सायबा पलतडी येता बॉबी फिल्मान घेतलें म्हणजे तेन्ना खरें फामाद जावपाचें कितें हांव सायबा पलतडी वता तें सोडून गोंयचें फामाद जावपाक हिंदीन जमलें कशें जावं फुडें आमकां काळ कितें तें थरयतो आमी चलता तें बरें अशें म्हणूया देवान बरें करून धाडटें पण म्हजें आतां पारांनी चड कटकटी घेवन बसपाचें आसता कशें जावं फुडें या फुडलो आयटम रावतात आमकां Thank you.
our work, what we've been doing in Lisbon for 20 years now. This is our 20th anniversary celebration. That is why we composed Visorsa, one of the songs we sang. So we brought you our work abroad. What we try to do, how we try to keep our traditions alive in today's culture and back home, back in Lisbon. It's a great pleasure to be here. We're very grateful to Commissioner Ferreiro and to the ICCR and to all the other sponsors who made this trip possible. It is good to be at the source. This is where it all started in Goa, and it's always a pleasure to be here. And it's a special pleasure for our young dancers. Some of them have never come to Goa. This is their first trip to Goa. I think it was a very good trip for them to come to the source. And we hope you enjoy the evening. And lastly, एक आता सगळ्यांची नाव सांगली, माझं नाव सांगू विसरलो. एक लेक्चर दितालो हांव हेल्थ एज्युकेटर आशिल्लो सगळ्या 1977 गजाली सांगल्या हांवें त्यो. तेन्ना एक लेक्चर दिता आसतना ताका वॅक्सिनाचेर सांगलें पळय, देवीचें वासीन, स्मॉल पॉक्स पयलीं आमी सगळ्यांक केलें आनी ताका लागून हें एक कारण सगळ्यांक वासिनां केलीं आनी देवी रोग ना जालो. आनी तशें आतां आमकां नांव करूंक जाय म्हणटा तें एक टीबी नांव करूंक जाय. ताका लागून BCG दितात. ट्रिपल करून 3 दुयेंसां नांव करूंक जाय. DPT, दोणकुटी कांटेर आनी कोले खोंकली. तुमी म्हणटले पाद्रीचो सेवावन दोतोराचें कसो. तर एकल्यान कोणें तरी तुमी जाणा न्ही BCG म्हळ्यार कितें? BCG म्हळ्यार तो एकलो कोण म्हाका वळखतालो. ताणें सांगलें भिकाजी कामोती गाणेकार. Dr. Ganekar, thank you very much. Thank you very much. It's a pleasure. Thank you. We are going to sing the farewell mando. Adeus Kotso Velu Paulo. I request those who are in the audience who know this, I'm sure most of us know this mando, join us in the singing. Amen.